Genesis chapter 1 verse 3 देवान म्हणे ऊस वाढ जावं आणि ऊस वाढ जालो. Genesis chapter 1 verse 6 देवान म्हणे उदक दोन वांटे करूंक उदका मदें एक अंतरळ जावं आणि तशेंच जालें. Genesis chapter 1 verse 9 देवान म्हणे आकाशा पंदे उदक एका सुवातेर जमो जावं आणि सुकी दंड दिसूं आणि तशेंच जालें. Psalm chapter 147 verse 13 कित्याक तुज्या दरवट्याचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. Deuteronomy chapter 28 verse 8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सरीसपोर आशिर्वाद घालतलो. सरीसपोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. Luke chapter 18 verse 7 तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्याक देव न्हीद करून दिवचो ना गाय. तांकां आदार दिवच्या तो आनीकी गळाय करीत गाय. Psalm chapter 146 verse 5 जाका जाकोबाचो देव आदार दिता जो सोरेसपर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता आनी तो खरोच बगी. Psalm chapter 146 verse 6 कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संवसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे तो सस्नाक विश्वासीपणान सांबाळटा. Psalm chapter 146 verse 7 दग्ध भोगतेल्यांक तूं न्हीद करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक खावंक दिता, कैद्यांक सरीसपोर सुटका दिता. Psalm chapter 146 verse 8 सरीसपोर कुड्यांचे दोळे उगडता, बागवल्यांक नीट उबी करता, सरीसपोर नितिवंतचो मोग करता. Luke chapter 13 verse 10 एक साबाता दिसा जेजू एक सिनोगोगान शिकोवन दितालो. थंय आसलेली एक स्त्री 18 वर्सां तावन देंवसरा निमती कश्टतली. सगळेच ती बागवली आनी नीट उबें रावंक तिका जायनातलें. तें पळोवन जेजून आपणा सशेन तिका आपयली आनी म्हळें आगे तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी ते सकळी ती नीट उबें रावली आनी देवाक नावाडूंक लागली. प्रमाणे शुभवार्ता चॅप्टर 1 1 to 5 वेळा काळा परबे सोबदो आसलो. सोबदू देवा सवे आसलो. सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पुर्वीस तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मरेपाद रचून चल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे वेणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे ताव जीव चडलो आनी तो जिवीस मनशा कळाचो उसवाड जावंक पावलो. तो उसवाड काळोखांत प्रकाशता ताका आटापोवंक काळोखान इम्ती जालें ना. आनी सबदू मनीस जालो आनी आमचे मदें जेयलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.